क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, क्रिस्त रायाचें फेस्त आमी आचरसीत आनी ह्या दिसाच्या नियाळाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. तूं सुदैवांचो राय घे म्हणले सवाल पिलात जेजूक विचारता. आयचो वांजेल आमी सांत जुआंवच्या वांजेलांतलो 18व्या अध्यायांतलो 33व्या वळींतावन 36 वळी म्हणसर तो वळ जेजू कितें जबाब दिता धैर्यान. जेजू सांगता, तुका हें हेरांनी सांगलें गी या तुजेच तकी तूं विचारताय गे म्हण. आनी तो वळ पिलात सांगता, हांव कितें जुदेव गे. पिलात जुदेव न्ही, तो रोमागार. आनी जेजू ताका जबाब दिवन म्हणटा, म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें तर म्हजे आपोस्तोल, म्हजे पाटलावदारी, म्हजे सैनीक म्हजे खातीर झुजते आसले, पण म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही. तर तूं एक राय घे. वय, हांव एक राय. हाचे खातीर हांव जल्मलो, हाचे खातीर ह्या संवसाराक हांव आयलो आनी ह्या संवसाराक आयलो सताक साक्ष दिवचे खातीर. आनी जो कोण सताक साक्ष दिता तो म्हजो थाळो आयकता म्हणटा. भाव भयणीनो, आज आमी क्रिस्त रायाचें फेस्त आचरसीत आसतना आमच्या मोतींत आमी हाडूंक जाय जेजू क्रिस्ताचें राज ह्या संवसारांत कसलें, खंयच्या तराचें. जेजू क्रिस्ताचें राज सत्ताचें राज, सताचें राज, प्रामाणीकपणाचें राज, नितीचें राज, मोगाचें राज, समाधानाचें राज. ही सर्व उतरां आमी जेजूतावन आयकता. जेजू ह्या संवसाराक आयलो सर्गींचें राज ह्या संवसारांत बांदून हाडूंक. ह्या संवसाराची पदवी ताका गरज नातली, ह्या संवसाराची राजवडकी ताका गरज नातली. जाय जाल्यार जेजूक ह्या संवसाराची पदवी जोडूंक सुलाभ आसलें, कित्याक ताच्या फाटल्यान हजारांनी हजार लोक वेतालो. आमी जाणाव जेजून केल्लीं ती अजापां. प्रत्येक जाणावन अरण्यांत जेजून 1,05,000 लोकांक आनी 4,000 लोकांक जेवण दिलें. तशें म्हणटस फकत दादले मनीस 4,000 आनी 1,05,000 म्हणटा आसतना थंयसर बायल मनशांक आनी भुरग्यांक सांगाता लेख केल्लें तर लागीं 10,000-12,000 लोक म्हणसर एक पावटीन जेजून तांकां जेवण दिलें. आनी जेजूक राय करूंक ते भायर सरले, कित्याक जर तर तो आमकां जेवण दिता आनी कितें उरलां, आनी कितें आमकां जाय. दुबळो लोक तो आशेवन आसलो इस्रायलाच्या सुटके खातीर, रोमागारांत सुटका मेळोंक. जेजूचो पाटलाव कर्ण ते आशेवन आसले जेजू जावन आसा दावीद रायाचो पूत ह्या संवसाराक येवन आमकां राजकीय, धार्मीक आनी तशेंच हर एका रितीचें स्वतंत्र तो दितलो म्हणून. जेजू ह्या संवसाराक आयलो संवसारीक राज्य ह्या संवसाराक हाडूंक न्हय, सर्गींचें राज. त्या देखून ताच्या वपारी मुखार आमकां कळोन येता की जेजूचें राज सर्गींचें राज म्हणून. भाव भयणीनो, आज सगळ्या संवसाराचेर लागीं 7.8 बिलियन लोक आसा. 7.8 बिलियन लोक. 1 बिलियन बरोवचें कशें? 1 बिलियन बरोवचें म्हण सांगल्यार नंबर 1 घालून ताच्या फाटल्यान आमी 9 शुन्य कुडसूंक आसात. म्हणटस 7.8 बिलियन लोक ह्या संवसारांत आसलो तो लागीं 100 बिलियन लोक जेजू क्रिस्ताक आज वळखता. इगर्ज दिस आमी जाणाव लागीं 1.5 बिलियन लोक आसा. आनी तशेंच उरिल्ले पंगड, क्रिस्ती पंगड, तांचो समुदाय सांगता केल्यार आनी एक 1.5 ते 2 बिलियन लोक. आनी तितलेंच मात्र न्ही, आमी
हेर जातीच्या लोकांचेर दिश्ट मारली तर जावंक पुरो आमचे आमचे जुदेव भाव आनी तशेंच आमचे मुस्लीम भाव हे जाल्यार फात येतात जेजू एक प्रॉफेट जावन आसलो म्हणून आनी आमच्याच गांवांत भारती गांवांत जेजू की एक भाग्यवंत मनीस आनी ताचे विशयी अध्ययन करचे कितलेशे लोक आसात कितलेशे आश्रमांनी हिंदू आश्रमांनी जाल्यार थंयसर जेजूची शिकवण समजून घेवंक प्रयत्न करतात म्हणटच लागीं लागीं 100 बिलियन लोक जेजू कोण म्हूण वळखता अजुनूय जेजू जिवंत आसा असो अर्थ कितें जेजूचें राज ह्या संवसाराचें न्ही तें सर्गींचें राज तो देवाचो पूत ह्या संवसाराक आयलो आपणाचे बापाचे राज ह्या संवसारांत आसा करूंक पळय आमी चरित्रेक दिश्ट मारली तर महान राय आशिल्ले व्हड व्हड राय आशिल्ले अलेक्झांडर रामसेस तिसरो हेनरी 8वो फाराओ राय सेजार राय आनी तशेंच जायते आमच्याच गांवचो महान राय अशोका अशें म्हणटच कितलेशे राय ह्या संवसाराक येवन गेल्यात तांच्या विशयी आज आमी चरित्रेंत आयकता हांव मात्र सोडनो ते जिवंत आसात तांची तत्वां आमी फाटलाव करूंक जाय ताचे आमी शिस जावंक जाय म्हणून आज कोणीच चिंतिना जेजू मात्र जिवंत आसा आनी तो आमचो राय जावन आसा तर जेजू आमचो राय म्हूण समजून घेता आसतना जेजूतावन आमी कितें शिकयेत जेजू आमचो राय सिंहासनार बसचो राय न्ही तो जेजू ह्या संवसाराक आयलो आमची सेवा करूंक सांत पावलान फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायांत अशें बरोवन आसा तो देवाचो पूत जाल्यारय देवा बराबर सरीसमान पदवी जोडूंक तो आशेवंक ना तो खालतो जालो ह्या संवसारांत मनशा बरी जियेलो आनी एक गुलामाचें मरण तो पावलो कुर्साचें मरण तो पावलो म्हणटच ह्या संवसाराक तो आयलो आमकां सुटका दिवंक वय सुटका कसली सुटका आर्थीक सुटका न्ही राजकीय सुटका न्ही सुटका दिवंक आयलो आत्मीक स्वतंत्र आमकां दिवंक तें जावन आसा तत्व जेजूच्या राजाचे आनी 3 उतरां जेजू आज आमकां सांगता हांव सताक साक्ष दिवंक आयला कोण तो सताचो पाटलाव करता तो म्हजो थाळो आयकता म्हणटा जेजू तर हें सत कसलें आमच्या सदांच्या जिवितांत हें फेस्तां बी आचरचीत आसतना हें सत कसलें म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय हें सत जावन आसा एकामेकाच्या सेवेंत मग्न जावचें जर तर आमी एकामेकाची सेवा करूंक तयार आसात माया मोगान बोक्षणाच्या स्पिरितान उदार मनान संतोषान नीतीन समाधानेन आनी खालत्या काळजान आमी जावंक पावता जेजूचे शिस आनी ताच्या राजाचे प्रतिनिधी तर आयच्या दिसा आमी हे फेस्त आचारसंहितेच्या ह्या संदर्भी आमकां सुमेस्तांक एक आपोवणें आमी जावंक जाय जेजू बरी खालत्या काळजाची मोगान बरयल्ले मनीस निमाणे जेवणार जेजून कितें केलें तो राय तो जाणा आसलो एक दीस तो बापाच्या उजव्याक बसतलो कित्याक जेजून सांगिल्लीं उतरां आपूण जेरुजलेमाक वेतलो थंयसर म्हाका जी वेशी मारतले 3ऱ्या दिसा हांव जिवंत जातलो आनी ताणें सांगिल्ले प्रमाणे आपूण देवा सरशीन वेतलो आनी देवाच्या उजव्याक बसतलो सिंहासनाचेर पूण येदो व्हडलो सर्गा संवसाराचो राय जेजू निमाणे जेवणार कितें करता
निमाणे जेवणार जेजू आपल्या आपोस्तलांचे पाय धुता. हे लिसांव आम्ही समजून घेऊ. एकामेकाच्या सेवेंत आम्ही मग्न जात असताना आम्ही जावंक पावता जेजूचे पाटलावदारी आणि ताच्या राजाचे प्रतिनिधी या संवसारात. जेजूचे राज ते परगट करूंक आमकां सुमेस्ताक आपोवणें आसा आनी हे आमी मोतीन दवरूंक जाय. कित्याक येवचो आयतार जावन आसा आदवेंताचो पयलो आयतार आमी तयारी करता ह्या रायाच्या येण्याचो काळ, आदवेंताचो काळ. लितुर्जीच्या निमाण्या हप्त्यांत आमी संभ्रमता जेजू क्रिस्त सर्गा संवसाराचो राय हें व्हडलें फेस्त. म्हणटस सगळ्या वर्सा आमी जेजू विशयी समजून घेवन निमाणे जेजू रायाचे ते एक विशेष संभ्रम आमी करता. मातेवाच्या वांजेलांत आमकां आयकोंक मेळटा एक अपुरबायेची ओपार जेजून सांगल्ली आनी आमी ती ओपार येवच्या वर्साच्या वांजेलांत आमी येवच्या वर्साच्या न्ही ताच्या वयल्या वर्साच्या वांजेलांत आमी आयकता. मातेवाच्या वांजेलांत कित्याक म्हूण सांगल्यार आमकां 3 वर्सां आसात लितुर्जीच्या काळार. पयलें वर्स, दुसरें वर्स, तिसरें वर्स. आमी पयल्या वर्सा मातेवाच्या वांजेलांतलो वांजेल काडटा क्रिस्तरायाच्या त्या फेस्ताक. आनी हे हातूंत आमकां 25व्या अध्यायांत एक अपुरबायेची ओपार आसा. ती ओपार कसली? तो राय देवाचो पूत जेजूस सिंहासनाचेर बसून आसतना थंयसर येतले बोकरे आनी बोकडे आनी उजव्याक बोकरे, दाव्याक बोकडे. आनी जेजू कितें सांगता तांकां? तुमी येया म्हणजे सर्गरासांत आनी सूख भोगा. कित्याक उजव्याक आशिल्ल्या बोकड्यांक तो सांगता येया, शेळयांक तो सांगता येया, सर्गरासांत तुमी भितर सरा. कित्याक हांव विणगो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोंक दिलें, हांव भुकेंत आसलो तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव ताणेंत आसलो तुमी म्हाका पिवोंक दिलें, हांव बंदडेंत आसलो तुमी म्हाका भेट दिली, हांव पिडेस्त आसलो तुमी म्हजी साकरी केली, हांव गतदार नासतना घर नासतना आसलो तुमी म्हाका स्वागत केलें. येया, जें कितें तुमी म्हज्या ल्हाना भावां भयणींक करतात तें तुमी म्हाकाच केलें. हो देवाचो पूत जेजू सर्गाच्या त्या सिंहासनाचेर बसून आसतना आमकां तो झडती करतलो. आनी दाव्याक आशिल्ल्यां कितें म्हणटा? वसा तुमी, वसा तुमी, तुमी होगडायला, तुमी सर्गरासाक रिगचे ना, तुमी तुमच्या त्या जाग्याक वेतेल्यात, ह्या कोणाक तुमी वेतेल्या. कित्याक? तुमी भावा भयणीची साकरी करूंक ना. निमाणे आमी कितें समजोवंक जाय? जेजूचें राज म्हूण सांगल्यार आमी एकामेकाच्या सेवेंत मग्न जावचें. हें जेजूचें रायपण आमी समजून घेता आसतना जेजू बरी जावंक आमी प्रयत्न करचे. आमच्या जिवितांत आमी हेरांची सेवा करून माया मोगान जियोंक प्रयत्न करचे. खंडीत जावन जेजू आमचो राय आमचेर आशिर्वाद घालतलो आनी आमकां ताचें बरेपण दितलो आनी भरपूर तरान आमचेर ताची कृपा ओततलो. आमेन.